Hi, how are all? We have been in Palolem Beach in Canacona. You can see Noha, Bliss, McAuliffe, Linda, Ria Mapp, Piety, and myself. We have been planning from long back, so at last we got the opportunity and thought of visiting, and here we are. सो आतां तुमचो इथे आमी पालोलें बिची वयल्यानसून द अदर सायड वचपाक चोयताय आनी स्टेप्स चडोवन जाय भरपूर स्टेप्स आसाय टायर्ड जालीं सामकी आनी यू कॅन सी अ ब्युटिफूल व्यू वयर रावन ओके ते वदाच्यान बरे व्हड व्हड स्टोन्स आसाय जोरी तर कोणाकूय फोटोग्राफी करपाक बीन खुशी आसा जाल्यार हे प्लेसीचेर ह्या वदाच्यान येवपाक एकदम बरें आनीक बरें दिसता आतां ह्या वदाच्यान आल्तोलसान आतां आमी पोलतोडी वयताय आनी ही बिचीचेर आमी वयताय ते आतां कोनशें बीच ही बीच बरी आसा चोवच्या एकदम बोर जाता न्हू आनी पूण स्पेसिफीक म्हळ्यार हिंगा जे स्टोन्स आसाय न्हू लायक डार्क इन कलर दॅट इज ब्लॅक इन कलर ओके चोवपाक आख्खे ब्लॅक अशें मोदें हितून सारकें जेट ब्लॅक म्हणटा चोय न्हू तेशें हिंगा ब्लॅक स्टोन्स आसताय आनी हिंगा शिशोराचेर आनी हे ते तुका दिसती पडटाय न्हू स्टोन हे रॉक्स दिसती पडटाय न्हू हे रॉक्साचेर सेल्फ डिजायनींग येयलो आहा लायनींग अशें येयलो आहा इट इज बिकॉज ते वॉटर येता तेजेर पाजरोता आनी ते कट ऑफ कोता आनी तेका सेल्फ डिजायन येयल्लो आसा आनी ओदेच्यान हो एक्चुली बरो ब्युटिफूल व्यू ओके आनीक हिंगा तुका शेल्स मेळटाय नायस सेंट जी तुज्यान इक्वेरियमा बीन घालपाक जाता आनीक बरो दिसोता सो आतां आमी ती आख्खी बीच चोयली उपरांत आतां आमी पोत्तून वयर चोडटाय आनीक रियली टायर्ड जालीं पांय बीन दुखपा लागले होप तुमकां मुगे हो व्हिडिओ लायक जाला आसतलो जर लायक जाल जाल्यार कमेंट कराय लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय थँक्यू फॉर वॉचिंग बाय सी यू